फातोर्डा वाठारांतल्या श्री दामोदर सर्कल आनी रवींद्र भवना कडेन वाडत वचपी अपघाताक लागून थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. लोकांच्या सुरक्षे खातीर हांगा सीसीटीव्ही कॅमेरे आनी स्पीड ब्रेकर बेगोबेग बसोवपाची मागणी केल्या. पळयात. हिंगा गाडी स्पिडीन वयताय, एक्सिडेंट जाताय जायते आनी ते एक्सिडेंटा लागून हांव त्या बाळ सगळ्यांक विटनस रावचें पडटा. हें सगळें बरें काम करता. त्या चारी सायडीक स्पीड ब्रेकर जाय आनी तेणें बरें काम केलें. विजयान जावं, आमचो दुसरो अध्यक्ष आहा तो हो दामू नायक, तेणेय बरें काम केलें म्हूण चिंतता हांव. कॅमरा जाय आनी दुसरी म्हणल्यार एफर्ट कॅमरा, चारी सायडीक कॅमरा घालाय. आनी तुवें बरें काम केलां. एक कंट्रोल बोर्ड दवराय थिंगा. कंट्रोल बोर्ड ना, कांय ना हिंगा सगळ्या. थिंगाय बरें काम केलां. थिंग वॉच घायली, गांठ घायली, तें बरें दिसलें म्हाका. ते स्पीड ब्रेकर चड नासता थंय चलयताय बाबा. ऑनलायनीचे लायसन्स दिताय म्हणल्यार हे आरटीओची मिस्टेक आहा, पुलिसांची चड म्हणटा ते पुलीस चोरूंक लागले. हेल्मेटां सतायताय भुरग्यांक. आम 100 रुपये दिताय बाबा, मजा मारून यो. हिंग सगळें हेड हिंगा आहा, तेंकांय वयल्यान तेंगे स्कुटर काडून घेताय. हें कितें नाका जालोलें.